भगवान कुर्साचे कृपेन निवर आमका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे राणीये उल्हास पाव हालेलुया हालेलुया कित्याक जाखात वावूंक फावो जाल्ली हालेलुया हालेलुया तो आपणे सांगले बरी जिवान जाला. हालेलुया हालेलुया बापापासो देवा लागी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव अंक्वारी मरिये हालेलुया कित्याक स्वामी खरोच जिवान जाला. हालेलुया माग्या ये देवा तुझ्या मागे पुता देवा आमच्या तुझ्या सुम्या जेजू पुता ख्रिस्ताच्या आमच्या जीवनपणावर बी जीवनपणावर संतोष सांगतुवे दया केली. दया केली. अवकार मरिये मरी फातनाचे जिनी येसोस आमका लाभोस कर म्हण आम्ही मागताव. त्यास ख्रिस्ता आमच्या सुम्या मरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या भडव्या मुजरा दयेन म्हाका दिलाय तबेन म्हजी मोत उजवडाय नाळ आणि सलय आमेन. श्रेष्ठ भडव्या सा मी गेली तिच्या जुजात आमका सांभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचे आमका दार दी. तुम्ही देव तांका फरमान दिवन परतून माग सरगा वयल्या फौजेंच्या तुवारा तुम्ही विबाडव संसारा सैतानाक आणि ताच्या हेरा खोट्या आत्म्या देवाचे पदवीन यमकडा लटून घाल आमेन. सासनासो विषय दी तांका ये सम्या उत्तर प्रकाश सत्य पंकोदी समाधाने दी विषय घेऊन आमेन. सत्मंता देवा पददार बापा आणि प्रथमेच्या रसराग आणि जेजू क्लास पुताक सम्या तो पवित्र आत्म्यावर भी गर्भी संभवलो अवकार मरियता जन्मलो तुला त्या काल तने कष्ट तका गुरसार जडलो तो मेलो आणि तका निके पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिवसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो सडलो पत्रेदार देव बापाच्या उज्यार बसला तैन जिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मुसबी करून तो येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्या ते पवित्र सभेक भक्तांसो एक भक्ताने जीवन जीवित आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास आमका येव तुझी खुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. नमान मरिये कृपेन बरले सुमध्य सुबह श्रेयाम तंतु सदैव सदैव फॉर जे क्वेश्चन जेसो भगवंती मरिये देवाचे नमान मरिये कृपेन बरले सुमध्य सुबह श्रेयाम बितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फॉर जेसो भगवंती मरिये देवाचे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सगळे आम्ही सांगाता मॅडम आमचे माईकान म्यूट करूया आणि सांगाता मिळून थोडा वेळ त्या सम्याची सरगार सडल्या त्या रायाची त्या सडवणदाराची ताणे त्या खालवारच्या कुसार सांगले इट इज फिनिश्ड संपदले हम कंचे कार्य करूंक आयलो संपदले. सैतान सलवला आज कम्प्लिटली कित्याक हांव मुज्या भुरग्यांक देवाच्या लोकांक वर्ते मोल दिवन विकते घेवंक आयलो आणि आज मुज्या रक्तान
ते संपदले. इट इज फिनिश्ड. आय हॅव डन माय वर्क. हांवें आज म्हज्या रक्तान सगळ्या विकते घेतला. आज आमकां ताच्या रक्तान सोडयल्ल्या त्या सौम्याच्या हजरपणात आमी आसतना सांगता म्हणून मोगाचे न्हू. कितली जाणां जातात तुमचे माईक अनम्यूट करया. आमची स्तुती धुंपा बरी ताच्या शिवासना मुखार वसली. आमची स्तुती आमी ताका उबारतना थंयतावन बेसावा आशिर्वादा थंयतावन देंवून येतात. कृपा त्या सर्गींच्या शिवासनांतल्यान आमचेर वाळून येता. साम 22:3 आमच्या स्तुतेचेर तो निवास करता. मोगाचेनो देवाचे उतर म्हणटा आमच्या स्तुतेचेर, आपल्या परजेच्या इस्रायलच्या स्तुतेचेर निवास करता तो देव आमचो. जर आमी स्तुती करता, कितलो वेळ स्तुती करता, आमी त्या देवाक शिवासन उबारता. आमी त्या देवाचे हजरपण आमी आमचे मध्ये वेलकम करता. आमी ताची स्तुती करतना ताचे हजरपण, ताचे शिवासन आमी आमच्या स्तुतेनी बांदता. त्या देखून आमचे माईक अनम्यूट करया. आमच्या स्तुतेच्या आवाजान आज सौम्याचे शिवासन सोबीत तरान बांदून येऊ दे. सोबीत शिवासन आमी कितल्या भक्तीन, कितल्या खऱ्या काळजान, कितल्या दीग भावार्थान आमी आमचे स्तुती बलिदान अर्पण करता. तितले सोबीत सौम्याचे शिवासन आमच्या स्तुतेनी आमी तयार करता. मोगाचे न्हू. आमी एक घडी भर आमचे दोळे आमी दंप्या. आमी स्तुती करतना भिंत राया. आमी स्तुती करतना आमच्या स्तुतेच्या नादान थंयसर शिवासन तयार जाते आसा आणि त्या सिंहासनाचेर आमचो सडवणदार जेजू बसला आणि आमची स्तुती सर्गींच्या आंजल सांगता, देवदूता सांगता ताच्या पाया म्हळान ताच्या शिवासनाचेर फुलां बरी, फुलां कशे आमी फुलां उडयता ते फुलां पडटात तशे ताचेर पडटात. सांगता म्हणून स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. घट्टतल्यान माईक अनम्यूट करया. सगळे तुमचे माईक अनम्यूट करया. माईक अनम्यूट करया. कितले युट्यूबाचेर आसात बरी हात वयर स्तुती करा. दोळे दांपून स्तुती करा. हालेलुया, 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 हालेलुया. रियशिया ला बरा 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 बरा. हालेलुया, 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 हालेलुया. स्तुती आराधना, स्तुती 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 कर त्या सौम्याचे आराधन करूया. वडल्या त्याला स्तुती कर त्या सौम्याक आमी महिमा देऊया. आमी कितले वडल्या स्तुती करता तितले देवसराचे बोळ मोडून वयता. आमी कितल्या भावार्थान त्या सौम्याची स्तुती करता का महिमा दिता तितले आमच्या जिवितान आसल्ल्यो सांकली तोंड वेतात. मगचनो घट्ट स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. घट्ट तळा स्तुती करया, स्तुती करया. घट्ट तळा स्तुती करया. मगच घट्ट तळा स्तुती करया. जेजू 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 जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया.
लेफ्ट पायाचे मसल्स आणि पेंटा सकयल मसल्स आणि पट्रे म्हणतात त्या जाग्यार दुखचा शिरो ओढतात फोडा पडसा जेजू त्या व्यक्तीक या घडीये स्तुती करताना त्याची सकत देवनसा सोम्याची सकत देवनसा सोमी तुका स्पर्श करणसा हालेलुया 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 एकतर गुळ वैतन सकल मुजल्ल्या परिजता जेजू तुका स्पर्श करतस या घडीये हालेलुया यार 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 सुतेन हजार जणच्या आमच्या सुतेन हजारच्या आमच्या सुतेन निवास करच्या सुम्या तुझ्या आम्ही स्तुती करता तुका आम्ही महिमा देता तुका आम्ही आराधन करता तुका आम्ही स्तुती करता तुका आम्ही ओगळसिता तुझे नाव आम्ही वैर भरता हालेलुया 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 राईट पायाच्या डोंपराच्या सकैल जांपर तुका जांपर एक घाय असा तो हुलपता जांपर ते बंद झाला जेसू तुका स्पर्श करते हालेलुया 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 सुजाता जेजू कट्ट कर स्वामी तुका स्पर्श करता तुझे दुःख सोम्या कळीत जा तुझे जेजू कळीत असा तुझी बेजार आहे जेजू कळीत असा हालेलुया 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 कंटिन्यू स्तुती करूया सौम्याचे अनुभव जडता आमचे स्तुती करूया पवित्र आत्म्याचे सकत अनुभव जाता आमचे स्तुती करूया जेदना मुशेर स्वामी आमचे ताजी आशीर्वाद देवाईना ताजी कृपा देवाईना ताच्या कृपेचा अनुभव जायना ते आमची स्तुती करते राहा कित्याक सौम्याचे आजारपण बळवंत सौम्याचे आजारपण बळवंत असा कट्ट तळ्या स्तुती करूया फळन असताना स्तुती करा थांबून असताना स्तुती करा स्तुती करा कंटिन्यू स्तुती करा स्तुती करूया स्तुती करूया घट्ट तळ्या स्तुती करूया संज्ञा रडून संज्ञा जेजू आम्ही स्तुती करताना तुझी बेसावा आम्ही अनुभव करता शियाराला बरा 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 जेजू पेंटाची दुःख स्पर्श करते असे या घडी जेसू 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 स्तुती करूया स्तुती करूया स्तुती करूया हजारपण वळून येते जाऊ तुम्हीच्या हजारपणात मी आज जाऊ तुम्हीच्या हजारपणात मी आज जाऊ यो बहु अमूल्य वेळ यो वेळ हातांतून सुकून संग दिनकर ये कृपा हातांतून सुकून संग दिनकर Jesus, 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 Thank you, Jesus.
एक घडी बोर दोळ्या आमच्या दांप्या एक घडी बोर शांत रव्या कमी आंख उलग सोड्या एक घडी बोर शांत रव्या दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया या काळजान तुझो सोमीची येता या काळजान तुझो सोमीची येता तुझे दोन्ही हात तुझ्या काळजाचे दोर अनुभव करते सोम्याक आज जेजू या लैंगसल्या हर एकल्या लागी उलयता Jesus. Isaiah 42:9 पळया आधी कळीत केल्ले ते घडून आयला नव्यो वस्तू हांव आतां प्रगट करता त्यो प्रत्यक्ष जावचे आधी हांव तांचे विशीं तुमकां सांगता कितें घडोवंक आसा तुवें कितें करी जाय तुवें तुझे प्लॅन तुवें केल्ले प्लॅन सोमागी तुवें चलची वाट सारकी आसा गी तुजी मांडवळ परफेक्ट आसा गी तुजी मांडवळ देवाच्या मांडवळे संगत ताळ पडता गी Proverbs 16 1 2 3 मनीस आपल्या काळजांत येवजण्यो करता पूण सर्वेस्पोर जाप दिता आज या आयताराच्या दिसा सर्वेस्पोर तुवें जे कितें मांडवळ ताच्या हातान समर्पण दिलाय ताका आन्सर तो दिता ही विल आन्सर यू मनशाक आपल्यो वाट्यो सारक्यो म्हूण दिसतीत आज तुका तुवें केल्ले प्लॅन परफेक्ट आसा म्हूण दिसोन येत हांव परफेक्ट प्लॅनर हे या वस्तू सांगता करेक्ट बसता एव्हरीथिंग इन प्लेस आज मनशाचे चिंता देव म्हणता पूण सर्वेस्पोर आत्म्यांची तपासणी करता आज तुवें कितें प्लॅन केलाय ताचे विरोध कोण पुरा उबे आसात देवजार खंयसर तुझ्या वाटेर आड रावते आसा तुझे काम त्या देखून सर्वेस्पराचे अधीन कर आणि तुज्यो येवजण्यो सफळ जातल्यो तुज्यो येवजण्यो सफळ जायचे तर तुज्यो सगळ्यो येवजण्यो त्या सर्वेस्पराच्या अधीन कर आज चिंता नाका हांवें केल्ले प्लॅन करेक्ट आसा अशें जाल्यार मात्र हांव सक्सेस जाता म्हणून आयसाया 55:8 मुजी चिंतना तुमची चिंतना नाही मुजो वाटो तुमचो वाटो नाही म्हणटा सर्वेस्पोर
नाही. मुझ्या चिंतनाक आणि तुमच्या चिंतनाक व्यत्यास असा. जितले मळ प्रत्येतान वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात. तुमच्या वाटांच्या की वयर म्हज्यो वाटो आसात. कित्याक हांव पयस जावन तुमच्या वाटेर येवचे, तुमच्या मांडावळ्याच्या वाटेर येवचे सगळे हांव पळयता. एक घडीभर आमचे दोनी हात वयर उबारया. कितले जाणांनी तुम्ही थोडे प्लॅन केल्ले ह्या दिसांनी, गेलत्याच म्हयन्यात, ह्या सुवर्साच्या आरंभार केल्ले ह्या मेया म्हणजेर कितें करूंक, खंय वचूंक जावना म्हूण निराश आसा न्ही. तुम्ही म्हणता ताची येवजण सारकी आसा. ताच्या येवजणेचेर डाऊट करनाका. नो रिग्रेट्स. जस्ट थँक द लॉर्ड. जस्ट थँक द लॉर्ड. जस्ट थँक द लॉर्ड. ताका गोत्त आसा तुवें कितें करीत. तुज्या वाटेर खंयसर अडखळ आसली ती ताणें सुकयल्या. एक घडीभर आमच्या दोनी हातार उबारया. एक घडीभर आमचे सगळ्यो येवजणो आज त्या सोम्याच्या हाता समर्पण दिवया. आम्ही मागया, आज मागया, देवा ही मांडावळ सक्सेस कर म्हणून नाही. मागया, देवा हांवें केल्ली ही मांडावळ, म्हज्या भुरग्यां खातीर हांवें केल्ली ही मांडावळ, म्हज्या घोवा खातीर हांवें केल्ली ही मांडावळ, म्हज्या भावा भयणी खातीर हांवें केल्ली ही मांडावळ, म्हज्या कंपनी खातीर हांवें केल्ली ही मांडावळ, म्हज्या कुटुंबा खातीर हांवें केल्ली ही मांडावळ. सोम्या तुज्या हातान भेटून दिता. तुज्या मांडावळे सांगता ही मांडावळ ताळ पडटा की जेजू. जेजू तू सांगताय तुजी चिंतना म्हजी चिंतना न्हय, ती विंगड आसात. आणि म्हजी मांडावळ तुजी मांडावळ म्हज्या मांडावळाच्या की वयर आसात. सोम्या तुजी मांडावळ आमकां दाखोवन दी. एक घडीभर समर्पण दिवन एक घडीभर 1 मिनिट भर स्तुती करया. हालेलुया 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. आज आमच्या सगळ्या मांडावळीचेर ताची आशीर्वादान देवन येऊ दे म्हणून सांगता म्हणून येवतो 3 फावटी क्लेम करया. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद तो दिव. अशें तूं वचून जायतो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुजे अधीन जावं. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद आणि अशें तूं अब्राहमाक बसयल्लो देश तुजे अधीन जावं. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक बसयल्लो आशीर्वाद तो दी.
स्वीकरण साहित्य देश नमान मध्ये कृपेन भरले समुद्र सुव्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कृषीचे फळ जेजो कोणाक राईट शोल्डर ಅಂತ ಸಮಸ್ಯೆ ಸಾತ್ राईट शोल्डर जॉइंट्स बोन्स चे समस्ये जाऊन प्रोटीन तोपता तुका तोपरल्या प्रिजता जेसू तुका स्पर्श करण्याचा हबाकुक 3:19 विशेष समर्पण देऊन माग्या आमच्या भुरग्यांक त्या सोम्याच्या हातान त्यांचे सगळे योजना त्यांचा फुडार सगळे त्यांचे जीवित कोण सैरिक सत्य असतात कोण वाईट बटे असतात कोण वाईट संगतपण असतात आज विशेष सोम्याच्या हातान समर्पण देऊन आमच्या भुरग्यांचे शिकप जे शिकप ते मुक्तले शिकप सुरुवात करून घेतात कोण स्कॉलरशिप भेट करण्यासाठी परगावात ट्राय करण्यासाठी सोम्याच्या तान भेटून देऊन सांगता म्हणून होतं 3 पटी म्हणूया हबाकुक 3:19 सर्वेस्वर मुझो देव मुझे बोल तो मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुटसुटीत आणि उंचायर मुझे पावला दवरून घेतलो हबाकुक 3:19 सर्वेस्वर मुझो देव मुझे बोल पाय मेरवाच्या पायासारखे सुटसुटीत आणि उंचायर मुझे पावला दवरून घेतलो हबाकुक 3:19 मुझो देव मुझे बोल आणि उंचायर पावला दवरून घेतलो नमान मध्ये कृपेन भरले तुझ्या सुव्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू समर्पण देऊन माग्या कितले जण विंगड पिण्यात असतात कॅन्सर टीबी ब्लड प्रेशर हार्टाचे समस्ये लिव्हरचे समस्ये ओव्हरियन इश्यूज पीसीओडी प्रॉब्लेम फायब्रॉइड्स या थायरॉइड सोम्याचे तान भेटून दिव्या सगळे पिढा कितलं आयसीयू असतात विंगड पिढ्यान कष्ट तुमच्या हर एकल्याक सोम्याचे तान समर्पण देऊन सांगता म्हणून नेमतो 3 पटी क्लेम करूया विजडम 16:12 कित्या कसं प्लस फलो वाले तांका बरे करून सकूंना बगर सगळे बरे करतात त्या तुझ्या तान सर्वेस्परा तांका बरे केले विजडम 16:12 त्या कसं आलो फलो वाले बरे करून सकूंना बगर सगळे बरे करतात त्या तुझ्या तान सर्वेस्परा तांका बरे केले विजडम 16:12 त्या कसं आलो फलो वाले बरे करून सकूंना सगळे बरे करतात त्या तुझ्या सर्वेस्परा तांका बरे केले नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुव्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू याकडे समर्पण देव्या हर एक कोर्टाचे केस जाग्याचे समस्ये विजाचे समस्ये हर एक कोणा कामाकडे दगदीते असतात कष्ट असतात सांभाळ दिनंतर कितले जणांचे जाग्याचे केस वर्षा जाऊन असा कोणे घर बांधून धरले अर्ध्या रावला डॉक्युमेंट्सचे इश्यूज असतात या विंगड समस्ये सोम्याचे तान भेटून कोण नाव पाठ करते असा सैरिक लागतात ना सैरिक फिक्स जाता म्हणताना सैरिक शोधून येऊनची मनुष्या शेजारा लागे विचारताना तरी सर ती किती नेगेटिव्ह सांगतात सैरिक लागचे तुटते असा पण जाको सेल जाऊन अडकळ असा कोणा घराचे बॉर्डरचे समस्ये असतात सगळे सोम्याच्या तान भेटून देऊया सोम्याची काकूळ मागून सांगता म्हणून होतं 3 पटी क्लेम करूया लूक 10:19 पळया सर्व इच्छु आणि दुश्मनाचे सगळे दिल्या आणि किती तुमका बादर 10:19 सर्व दुश्मनाचे सगळे बळस पायंदला मस्त हावे तुमका पदवी दिल्या आणि किती तुमका बादर करशे ना लूक 10:19 पळया सर्व इच्छु आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पायंदला मस्त हावे तुमका
तुमकां पद दिल्या आणि कितें तुमकां बादत करचे ना. नमान मरिये करपेन भरले समुद्र सुभान आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. Bagian Maria devați mea Europeanca, Tenzicar, Tanium, Chamna, Chakalaram, दोन्ही हात आमचे वैर बाऱ्या, दोन्ही हात आमचे वैर बाऱ्या परत समर्पण देऊया. आमचे कुटुंब समयाच्या तान भेटून देऊया. आज आमच्या कुटुंबात विंगड समस्या असतात त्या समयाकुसार सांग्या. आज जाऊन पुरो तुझ्या भावा बहिणी खातीर मस्त केले. आज तुका ते विसरल्या. आज तू एकलेच कष्टांत आसाय. सगळे बऱ्या फुडाराचे आसा. जाऊन पुरो तांचे पासून तू काजरी जाऊ नये. आज तांकां पळयतना तुका बेजार जाता, दूख भोगता. आज तुझ्या कुडींत विंगड पिडा आसा. थोडे पुटी तुझ्या मतीक येता. तांकां कुमक करूं नता जाल्यार आज म्हजें लायफ सेटल्ड आसता जालें. हांवें हॅप्पी आसता जालें. आज जे कितें तुवें केलाय ते सोम्यान तुका दिले आनी सोम्यान तुका जाणूबाई दिली. सारक्या टायमार कितें करी जाय म्हणून स्टेप बाय स्टेप रस्त्यार देखून फाटले विसर सोड. तुझ्या भावा आनी भयणी पासून माग, बगसून माग, अनकंडिशनली. सुमी तुझ्या काळजाक समाधान दिवंक शकता. जावंक बरो तुझे स्किन एलर्जी आसा, इचिंग सत्य आसा. सोम्याक समर्पण दे आनी माग. ज्या कुटुंबांत जावंक पुरो कोण अल्कोहोलिक आसा, कामाक वचना, जावंक पुरो मस्त कंप्लेंट्स, मनशाक असाध्य. तुवें कितले उलयल्यार आयकना. कितले ताका गाळी दिल्यार तो बदलूंक ना. मनशाच्या उतरान सकत ना. मनशाची उतरां पकोड तातूंत कितेंच ना. पूण देवाच्या उतरांत आसा सकत. देवाचें उतर जर तर तूं घेवन मागताय तर तो बदलता. एक सवाल तुझ्या मतींत, हांव इतलें मागता, इतलें हांव देवाचें उतर रिपीट करता, कित्याक जायना? वय देवाचें उतर क्लेम करताय. ताजे सायडीन तूं ताका समज उलयताय. तुज्या सायडीन रावन थोडें ट्राय करताय. तें नाका. सगळे सोम्याचेर सोड. देवाच्या उतराचेर भरोसो दवर. देवाच्या उतरान जायना म्हूण चिंताय, देवाच्या उतरान जाता. न्ही ह्या 3 वर्सांत हांव ह्या सकाळच्या मागण्यान आमी देवाचें उतरच रिपीट करता आसा न्ही. ह्या देवाच्या उतराच्या सक्तीन कितल्या जाणांच्या जिवितान बरेपण जालां. म्हज्या पांगडल्यान देवाच्या उतराच्या बळान. न्हय की ह्या मागण्या जमतीच्या खंयच्याय व्यक्तीन केल्ले न्हय. ब्रदर लॅन्सच्या
मग्नान जाल्ले नाही असं नाही. कितें जाला तें जाला देवाच्या उतरावर ब्रदर लन्सीकडे काही ना ताका काही कळीतच ना. सोम्याक समर्पण दी. ताच्या उतराचेर भरोसो दवर. समर्पण दिव्या कितल्या तरी आमच्या मागोवंक सांगला. विंगड गरजां पासत हर एकल्याक सोम्याच्या तान भेटोवन दिव्या. विंगड समस्ये, फायनान्शियल इश्यूज, विजाचे इश्यूज, खंयच्या गांवांतून ट्राय करते आसाय. तुझे खंयचे पेपरां अप्रुवल जावंक आसात. आतां निट्ट वयर बांद सगळें जालां का थोडो वेळ सगळे सोम्याक समर्पण दी. आज तुवें काम करच्याच जाग्यार तुझे कॉलिग्स तुझ्या पाठी तुझ्या फाटल्यान कितें पितुरी करते आसात. तुका लागते आसा. भियेनाका. जेजू तुजे सांगात आसा. सदांय क्लेम कर. सदांय वाच. जोशुआ 1:1-9. जोशुआ 1:1-9. आयझाया 54:17. तुझे विरोध कोणी किती मांडावळ घालून दी. देवाची मांडावळ एक आसा ती तुझ्या पक्षान आसा. तुझ्या पक्षान आसा. भियेनाका. कितले जाण आज बर्थडे एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते आसा. सोम्याच्या तान भेटोवन दिव्या. हर एकल्याच्यो गरजो. कोण आज पयले फावटी ह्या मागण्या जॉइन जाल्या. सोम्याच्या तान भेटोवन दिव्या. सांगाता म्हणून येऊ तर घट्ट त्याला 5 फावटी क्लेम करया. मॅथ्यू 19:26. जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, शांत्या साध्य होय. मॅथ्यू 19:26. आपली दिश्ट लावन म्हणालो, शांत्या साध्य होय. मॅथ्यू 19:26. शांत्या साध्य होय. शांती साध्य. मॅथ्यू 19:26. जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, म्हणून शांत्या साध्य होय. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. Bagian dari dewaci yang Hallelujah, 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 Flavia, Falero, Alba, Sinela, Nancy, Lifredo, Lorencia Fernandez, hallelujah, hallelujah, Cindy Fernandez, Nita Shanti Desa, hallelujah, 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 Julian Mascarena, hallelujah, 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 Christian Rodriguez, hallelujah, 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 Shalini D'Souza, John, hallelujah, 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 Hilda, Pratista, Sylvia, Sansi, Aaron, Austin, Clara, Alban, Nita, hallelujah, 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 Sonal, Daryl, Devia, hallelujah, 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 Francis, Maria, Britta, Jacinta, Michael, Julius, Stephanie, Jason, Stephen, Lancy, Lanit, Anita, Ashley, Lena, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Lena D'Souza, hallelujah, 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 Livin, Valerian, Sonal, Audrey, Henry, Margaret, Kristen, Milburn, Maria Ferrao, Nancy, Nisha, Lennon, Lenville, Lawrence, Pradeep, Cirillo, Victor, Rina, Teresa, Kashmir, Traber, मगर बाप्पा या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांच्या समर्पिता या हर एकल्याची मांड वोल्ट समर्पिता विशेष
विशेष या वर्ष तांणी केली मांडावळ, या दिवसाक तांणी केली मांडावळ, या महिन्याची तांची मांडावळ, या हप्त्याची तांची मांडावळ. देवा सगळी मांडावळ तुझ्या मांडावळे सांगतात चाल पड शकत आणि तसेच ते सगळ्या मांडावळचे तुझे आशीर्वाद घाल. आयचे कोण तांचे जांपुरो सर्जरी असा, कोण पैणार वेचितात, कोणाच्या घरात खंयचे फंक्शन चलोवंक आसा, आज देवा हर एक तुझ्या आता दुपारचं समया आज विशेष तांचे आशीर्वाद घाल. सगळे फंक्शन बऱ्या तरेन जावचे बसत आणि देवा कितें पावस कसले अडकळ जायना सगळे फंक्शन बऱ्या तरेन जावचे बसत आणि तसेच मागता बापा कितल्याचे ब्लड रिपोर्ट या कसलो रिपोर्ट येवंक आसा, तांचो बरो रिपोर्ट येवचे बसत, कोण इंटरव्यू पेजे आसा बरे तरेन तांची इंटरव्यू पास जावन एक काम तांकां मेळटा बसत. देवाच्या पवित्र आणि बळवंत नांवान मागता बापा. आमेन आमेन आमेन. मरिये मायेच्या मध्यस्थीच्या मुखांतर सगळ्यो आमची त्या सम भेटोवन दिवन सांगाता मेळो म्हणया उडास दवर कोण कुणी कुमक तुझ्याकडे की आणि तुझ्या मुखार रावता मनीसल्या देवपुताचे मागणी आणि हांव मागता. आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सवय आसा, स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. बापाक आणि पवित्र आत्म्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाचनो प्रेज द लॉर्ड. आज सांजेर इंडियाचो टाइम 10 तावन 11 वरां, कुवेटचो टाइम 7:30 तावन 8:30, दुबयचो टाइम 8:30 तावन 9:30. आज सांजेर सक्रमेंता मुखार आम्ही विनंतीचे मागणे करतल्या. तुम्ही कितले जाण जातात जॉईन जाया. आम्ही सगळ्यांच्या गरजा पसत, संवसाराच्या सगळ्याच्या गरजा पसत, विशेष आमच्या भावंडा पसत आम्ही मागया. तसेच मागया विशेष या मागण्या सगळ्या गरजा पसत तुमची पेटिशन तुमची ते सावा तुम्ही डन दिया 9900332411 या नंबराक तुम्ही धान दिया. आता खंयच्या भुरग्याचे आवाज तुम्ही ऐकलो, आता जस्ट तुम्ही ऐकलो. हे मागणे स्टार्ट जाल्ले तेन्ना धांवन ते ल्हानशे भुरगे आसना, आता ल्हानशे भुरगे हे मागणे सुरू जाताना खंय असल्यारी ते भुरगे धांवन येता खंय आणि हे मागणे गेल्यार पुरो. हे मागणे जाता म्हणशेर उगोत बसून आयकता ते. देवाक आमी अर्घ्य दिव्या. कित्याक ते भुरगे जावं बरो ते लंडनचे कोणचे ते दनिया तांचे भुरगे ताका आयकोंक येना जाल्यार पळया देव त्या भुरग्यांक कशें तांच्या पवित्रत्म्यान भरता आणि त्या भुरग्यांक स्पर्श करता. ते तुमकां हर एकल्यांक येसो दीस आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपेन बरो दे. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord. God bless you. Thank you, brother.